म्हाका जाल्यार अजून बिलीव जायना आमकां आतां सुद्दां तसलें मंदिर बांद म्हटलें जाल्यार पॉसिबल ना दिसता आनी तेंच्यांनी त्या टायमार केल्लें. हे गायज, हांव दिवेश आनी हांव एका प्रायवेट कंपनीन कामाक वयता आनी आमकां सुट्ट्यो मेळप म्हणजे एक व्हडली गजाल. पूण ह्या फावट बॅक टू बॅक 2 सुट्ट्यो गावल्यो. सो आमच्या फ्रेंडांक फोन लायला आनी या म्हटलें खंय तरी पयस भोंवपाक म्हणटरी बॉयज आनी आमचे फाटी आसा येयले गाडी घेवन आनी आमी भायर सरले. प्लॅन जालो संभाजीनगर आनी नाशिक वचपाचो आनी ते बी नॉन स्टॉप ड्रायव्हिंग करून. सांजचे भायर सरले गोंयांतल्यान आमी. मदींच वाटेर आमकां भूक बी लागली म्हणून एका रेस्टॉरंटान जेवपाक रावले आनी रातची गाडी चलयतना न्हिदी येवपाक जायना म्हणून मदीं रावन आमी चाव बी पिताले. अशें करीत करीत आमी सकाळी संक सुमार शनी शिंगणापूर पावले. मागीर थंय आमी देवाचें दर्शन घेवपाक गेले आनी अशे तरेन देवाचें दर्शन बी घेवन आमच्या दिसाची सुरवात जाली. रातभर गाडी चल्ले कारण आमी थोडे बॉयज गाडयेनूच न्हिदले. संभाजीनगर अजून खूब पयस आशिल्ले म्हणून म्हटलें आतां खंय तरी रावन फ्रेश जावन नाश्ता पाणी करूया म्हटलें. बरें खावन बी थंय मागीर आमी परत आमची जर्नी कंटिन्यू केली. 11 जाली आमकां सारकी संभाजीनगर पावता म्हटल्यार. ते पावतात आमी पयलीं कृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग पळोवपाक गेले. देवळान वचपाक खूब मोठी लायन आशिल्ली आनी देवळान भितर दर्शन घेयसर आमकां 2 वरां लागलीं. 12 ज्योतिर्लिंगा पैकी हे बी एक पवित्र ज्योतिर्लिंग. दर्शन घेवन मागीर आमचो नेक्स्ट स्पॉट आशिल्लो तो म्हणजे एलोरा केव्ज, जे देवळा कडल्यान 1 किलोमिटराचेरूच आशिल्ले. गायज, तुम्ही 20 रुपयाच्या नोटीर हे देवूळ पयलाच आसतले, जे जावन आहा कैलासा टेम्पल, जे भगवान महादेवाक डेडिकेटेड आहा. अशें म्हणटात की राष्ट्रकूट राजवंशांनी 8व्या शतकान हें मंदिर एकाच फातरान वयल्यांतल्यान सकयल पर्यंत कोरून काडला म्हणून. म्हाका जाल्यार अजून बिलीव जायना आमकां आतां सुद्दां तसलें मंदिर बांद म्हटलें जाल्यार पॉसिबल ना दिसता आनी तेंच्यांनी त्या टायमार केल्लें. गायज, पळोवपा सारकें आनी हांगा अजून खूब केव्ज आहा. त्यो पळोवन मागीर आमी आमचें नेक्स्ट डेस्टिनेशन नाशिक वचपाक भायर सरले. गायज, नाशिक पावन आमी मागीर कितें एक्सप्लोर केलें तें तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान सांगता.